हाय फ्रेंड्स, कशी आहे तुम्ही? हाय मग बरी ते कसं केलं तुमगे दिसू म्हणजे रागार जायना काय आता मेळपा येना म्हणून म्हाका टायम मेळना. 8 दिसांनी एक पाणी घराको आसता तें बीन काम हांव शेतान देखून गेलें ना. भयणी थिंगा मातशें बेतालपा तें हेस्ता गेलोलें तें फोन करपा लागता चेडूं भायर सावन येयला आयलँडरसान. मातशें यो गो मातशें गो म्हण तेंगे थिंग मातशें गेलें आनी रोखडें भायर सावन येयलें. चड टायम रावलो ना. मातशें न्हिदतो म्हणटा मातशें शेतान गेलें ना आयज काम मागीर कितल्यांक गेलें आमी हांव आनी चेडूं दोनांक गेलें आनी रोखडीं येयलें. रोखडीं भायर सरलें इल्लें शेता कडेन जेयलें कितें केलां कितें खायलां आनी येयलें. आनी तुजेर रागार जायना काय? म्हाका टायम मेळना आनी विचारताय म्हाका जायत जाण तुगे खबर ना मुगो म्हाका टायमू मेळना आनी कितें कोन्न हें करूं. आनी मागीर जेयलें बीन चोय हाय फ्रेंड्स, तुमकां एक पाटी सांगलोलें न्हू मागीर मिरसांगे राय मातशें कितको मोटे जाल्यार चोय मिरसांगे चोय चोयल्याय चोय से मोटे घाराको यो वाजा बेश्टे वाजा रोयलो हांवें चोय चोय बेश्टे वाजा किल्लो गायलो बियो चोय. आनी आतां काल न्हय मिरसांगे हाडलोले मुगे सरान मिरसांगे हाडलो आमकां बेळगांव सावन ते हांवें सुकोवंक घायलोले आनी ते बियो किल्लो घायलो हांवें चोय कितले बियो किल्लोले ते चोयल्याय न्हू अशें करून चोय कितले बियो किल्लोले. आनी फ्रेंड्स चोय थिंगा न्हू हिंगा मोटार म्हणटाय थिंगा हांव नोको हांगा केन्ना पावलो ना. काल म्हजे चेडो थंय पिकनीक गेलो दोरया तें थिंग कितें टेंपल आहा खूंय एक खुरीस आहा खूंय कितें सांगता तो म्हाका बोरो दीस जाता पिकनीक कोता लोक हिंगसान कितें 3000 कितें पेट्रोल लागता म्हाका बोटी तेंगेले ते काल गेलोले आयज गेलो तुमकां धाकटोसो व्हिडियो दाखयता चोय हांवें बोटी ते गेले थिंगा पिकनीक गेलो थिंगा दोरया तें मोटार म्हणल्यार थिंगा हांव केन्ना पावलो ना. वास्को देशा म्हणटा अशें तो म्हाका खबर ना. दाखयता थोडोसो व्हिडियो तुमकां हांव जोड दिका फोजी टावर घ्यायलाय. तुमी चोयला न्हू तो व्हिडियो तुमी वोसा थिंगा हांव नोको कोणाकूय हिंगा वेलसां कोणाकूय विचाराय ते भाडी बीन मागताय दिसता म्हाका आयज कोणागे भाडी घेवन गेल्याय खंय ते तुमी वोसोन चोयाय. आमी काय केन्ना पावलो नाय आमी इतू तेंकोन आसा आमी पावलो नाय. आमी तसो दर्यार वचून बेजार येता बिचीर देखून वचनाय केन्ना चुकोन गेली जाल्यार. तुमी वोसाय थिंगा कोणाको विचाराय खबर तुमकां खबर आसतली चड जाणां आमकां खबर ना. चल बाय दवरता आनी हें कितें काय म्हणल्यार आमी थिंगा तुमकां सांगलो ना न्हू आमी बेतालपा तें फेस्ताक गेलो म्हणून तें हांवें धाकलें चेडूं आहा तें कोणागे खूंय येयना तें हांव येयना म्हणटा या गो बाय रोखडें येवया म्हळ्यार तें खूंय येयना. तेका जेवणा न्हू दनपारां एक मोट्टे कुल्ली उकडलोली तें आनी कांय खायना कसलें नुस्तें बिस्तें खायना खाली तें कुल्ली सुंगटां तसलें कितें खाता आनी कांय खायना. तुमकां दाखयता कितलो मोटे कुल्ली तेणें आयज खायली ती चोयाय हां आनी लायक कराय शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय आनी एक फावट सांगता चल बाय.
आतां ती चेडवां थिंग कोणागे रोस आहा तेंगे सोयरी आलो आतां ती फोन कोत्ता यो यो कोन्न आतां तेंगे थिंग मातशें वचों राती गोडे बेजार येता मागीर राती मागीर न्हीद जायना सकाळीं मागीर पोत्तून कामां वचपा जाय ताका लागून बेजार जाता वचपा एक हांवें म्हणलें या म्हणलें जायते वर्सांनी हय रोसूय केल्या आनी काजरांय केल्या ताका लागून ताका म्हणलें या आनी बाय आमी येवया म्हणलें रोकडी राती थिंग वचून रोकडी येतलीं मागीर काम आहा न्हू धाकटो कोत्ता विडियो मातशें रेस्ट घेता आं चल बाय आमगे विडियो लायक कराय आं शेअर कराय सबस्क्रायब कराय ओके